प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सकड तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत मागता. आसरे टीव्ही तुम्ही पळोवन आसात. तुमचेर पवित्र अभिषेक मागता. ह्या घडये आयचो संदेश जावन आसा जेजू दिता सोडका आनी आशिर्वाद. हय, आमकां हर एकल्यांक सोडका आशिर्वाद जायचेच. ह्या जिवितांत आमी जिवन आसतना आमकां देवाचे आशिर्वाद आनी ताणें दिल्ली सोडका ना जाल्यार आमकां जिवंक साध्य ना. देखून जेजू दिता सोडका आनी आशिर्वाद. हालेलुया, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर सांगता, एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारां उपरांत 3 वरार जातलें त्या मागण्याक देवाळा वयतले. धर्मतरची कृत्य अध्याय 3 1 मुखार. तवळ जल्मतावनूच तोंटो जावन आसल्या एकल्याक उखलून व्हरतले. देवाळाक वयतले लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवाळाचे सुंदर दरवट म्हणटात त्या दरवट्या सरशीं दिसपडते ताका हाण दवरतले. पेद्रू आनी जुवांव देवाळा भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी जुवांव दोगूय ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हणून पेद्रून ताका म्हळें. तवळ तो तोंटो आपणाक कांय पुणी मेळटलें म्हणून चिंतून दोळे वाटान तांकांच पळोवंक पडलो. तेन्ना पेद्रून ताका म्हळें, रुपें आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक गांठींक बळ आयलें. तो सट्ट करून उठून उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत उडी मारीत आनी देवाक वर्णीत तांचे सांगता देवाळा भितर रिगलो. तो चलता तें आनी देवाक वर्णिता तें सगळ्यांनी पळयलें. देवाळाच्या सुंदर दरवट्या सरशीं बसतलो तो भिकारी वच म्हणून लोक ताका वळखलो. ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेलें अज्जा पावले. प्रेज द लॉर्ड. जुवांव आनी सांपेद्रू देवाळाक वताना थंयसर वयर लंगडो बसून आसतलो. ताका उखून हाडटले आनी थंय दवरतले, मागीर व्हरतले. सकाळीं हाडटले, सांजेर व्हरतले. वो कितलींशीं वर्सां जावन तो ल्हानतावन जावंक पुरो थंयसर बसून आसलो. येतलो वेतलो येतलो वेतलो. ह्या भावाची स्थिती तीच. ताणें केदाळा चिंतून ना की एक दीस ताच्या जिवितांत की असो येतलो की आपूण उठून चलतलो म्हूण ताणें चिंतूं ना. मोगाचें न्हू, समस्या मस्त आसूंक पुरो, पूण तुजोय म्हजोय एक दीस आसा. हर एकल्यांक एक दीस देवान खंयच्या घडये तुका बरें करून चिंतलां, त्या जाग्यार उठोवंक चिंतलां तो करतलोच. आज विस्वास दवरा. हें उतर आयकतलें हर एकल्यांक तुमकां आज हो संदेश जावन आसा. तुमकां विस्वास येवं दी ह्या संगतीन. हो मनीस ताणें चिंतूंकूच ना जावंक पुरो. आनी तेणें आयिल्ल्यां कडेन विचारतलो जावंक पुरो की कोण आयल्यात, कोण देवाचे सेवक आयल्यात विचारतलो जावंक पुरो. मस्त जाण मस्त कडेन वतात. डॉक्टर लागीं, ताचे लागीं, हांचे लागीं वतात. पूण थोडे जाण वचून तेणें वचून जशें रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां बसली पिडेस्त आशिल्ली, जेजूचें आंग वस्तू रापडटाना ती गुण जाल्ली. आमी वाचलां तें. तशें हो मनीस त्या जाग्यार बसून आशिल्लो की हाका कळीत नासलें कोण ना. पूण ह्या मनशाची एक व्याप्त आशिल्ली भीक मागचें ताचें काम आशिल्लें. आतां सांपेद्रूक आनी जुवांक ताणें पळयलें की हे कांय म्हणी भीक घालतले म्हणून. पूण देवाची येवजण दुसरी आसात. भीक मागतल्याक ताका त्या स्थितींत जावन भायर काडची ताची येवजण आसत जाल्यार कोण ताका थंयसर बसूंक शकता. हर एकल्यांक म्हाका तुका सगळ्यांक की देवाची इच्छा आसा की त्या स्थितीर जावन भायर काडची, तर देव काडटाच. देखून आमी निराश जावंक नजो. आमी आमचे आशा सोडूंक नजो. आमी खंयच्या ना जाल्यार खंयच्या स्थितीर आसल्यार देव आमकां वयर उखलता खंडीत जावन आसा. ह्या मनीस बसून आसलो थंय आनी सांपेद्रूकान जुवांव पळोवन तो भीक दितात म्हूण चिंते लागलो. पूण सांपेद्रून ताका पळोवन म्हळें, म्हजे लागीं रुपें ना, भांगार ना. या
पैसे ना जें कितें म्हजेच लागीं आसा तें तुका हांव दितां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल म्हणालो. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. आनी हेंचं नांव जावन आसा आज संवसाराचेर. ह्या नांवानच सगळें बरें जावंक आसा. ह्या नांवान सगळ्यांक सोडवून मेळूंक आसा. ह्या नांवानच हर एक समस्या पयस जातात. एकच एक नांव सरस्वरा देवान आमकां दिलां. धर्म तुज्या कृत्या अध्याय 4:3 सांगता आकाश आनी पृथ्वीच्या मदेगात सरस्वरा देवान आमकां सोडवून दिवच्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें नांव दिल्लेंच ना. हालेलुया. दुसरें नांव दिल्लेंच ना. तरी हें एक नांव जावन आसा आमकां सुटका दिवंक. वय ह्या नांवा मुखार सगळे दिंबी घालतले आनी ह्या नांवांत सगळे सोपूत घेतले म्हणून अध्याय 45 सांगता इसाया प्रवाच्या ग्रंथान. ह्या नांवा मुखार सगळे दिंबी घालतले आनी ह्या एकच नांवान सगळे सोपूत घेतले. आनी हें एकच नांव मनशा कुळाक दिलां देवान जिविताक व्हरूंक. आनी ह्याच नांवा वरवीं मनीस आज जियेता. ह्या नांवा वरवीं मनीस चलता उठ्ठा बसता. दोगां हांगासर वतोंटो बसून आसलो कितलींशीं वर्सां पूण आज ताका सांगलें जेजूच्या नांवान उठ आनी चल म्हणलें तो उठलो. सांभितून ताका हात दिवन ताका उठयलो. ताजो हात धरलो आनी उठयलें आनी तो उठलो. कितलींशीं वर्सां जावन बसून आसलेल्या मनशाक आज देवान ताका सुटका दिल्ली. हालेलुया. कित्याक आमकां जावंक नजो तशें. आज कोणी हो संदेश आयकत जाल्यार कोणी तुमच्या खंयच्या स्थितीन आसत जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमी उठ्ठात आनी चलतल्यात. हालेलुया. खंडीत जावन कित्याक ताका ती सकत आसा. आनी हो मनीस उठिल्लो पळोवन ते लोक पुरो ताका शर्मेलो म्हळ्यार अज्जापवलो. अरे वो तोच न्ही भिकारी. वो तोच न्ही त्या देवाळा लागीं बसून आसलो. वय देवान तुका एका स्थितीत जावन भायर काडून चिंतलां जाल्यार तुका कोण चड कळ घालूंक शकना. आनी लोक चिंतून आसतलो वो कसो बरो जालो. तूं आज खंयच्या स्थितीर आसूंक पुरो. रिणांत आसाय, अनवरान सांपडलाय, खंयच्या पिडेन सांपडलाय, या दुस्मानगायेन सांपडलाय, या आनी खंयचें काम ना तुका. आतां मस्त पळयता आमी वायरसाच्या वरवीं मस्त लोकांक काम ना. भियेनाका. हर एका संगतींत देवाक तुका बचाव करूंक जाता. खंयच्या स्थितींत हांव तुका भायर हाडचें जेजू क्रिस्ताक कळीत आसा. एकच एक नांव तुका सुटका दिता. विश्वास दवर. जावंक पुरो आनी घरांत समाधान ना. जावंक पुरो आनी खंयची समस्या आसूंक पुरो. भुरगीं इस्कॉलाक शिकनात. या गव्हर्मेंटांत जावन तुका समस्या आसात. या घरा समस्या आसात. कितेंय आसूंक पुरो. पूण त्या स्थितींत जावन तुका भायर हाडची देवाची योजना जावन आसा. हालेलुया. उठ आनी चल जेजूच्या नांवान. त्या जाग्यार आनी बसनाका. त्या जाग्यार आनी बसना. देवान तुका तें चिंतलां आनी देवाचेर तुवें विश्वास दवरलाय. त्या जाग्यार त्या रिणांत, त्या कश्टांत, त्या समस्यांत, त्या पिडेंत, त्या अनवरांत, त्या कर्गांत, त्या दुबावांत खंयचें तूं आनी बसनाय. तूं उठ्ठाय आनी चलताय म्हळ्यार तो जागो सोडटाय. आनी हें पळोवन लोक सगळो अजाप जालो थंय त्या लंगड्याक पळोवन आनी चिंतूंक लागलो. अरे वो तोच न्ही गी. तुकाय म्हाकाय तशेंच आमकां देवाची इच्छा जावन आसा. एका स्थिती जावन एका स्थिती वयर उन्नती जावन उन्नतीक पावची देवाची योजना जावन आसा. आमी एका जाग्यार बसची ताका खुशी ना. आमी एका जाग्यार वळवळची ताका खुशी ना. आमचें दूख पळोवन तो संतोश पावना. आमचे कश्ट पळोवन संतोश पावना. ताका त्या स्थितीन आमकां भायर हाडूंक आसा. पूण इतलेंच विश्वास कर. बायबल कितें सांगता, देवाचें उतर कितें सांगता की तुमी जेजू सांगता तुमी अंजुराच्या रुखांत आनी शिरापल्यान तुमी तर विश्वास करशात जाल्यार हांवें केल्लें काम तुमी करतल्यात. ह्या रुखाक वचून उदकांत रावूंक सांगल्यार तो वचून उदकांत रावतलो. ह्या पर्वता वचून उदकांत रावतलो. हे पर्वत तुज्या म्हज्या जिवितांत आयिल्ले पर्वत जावंक पुरो. ही पिडा पर्वत, हे कश्ट पर्वत, हे वायरस पर्वत, हे कोरोना वायरस पर्वत, हे पर्वत ह्यो लंगड्याच्या जिवितांत हो पर्वत व्हडलो जावन आसा तो लंगडो जावन आसलो आनी ताका उठोवंक चड वेळ लागना. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ म्हणटा गेलो आनी उठलो आनी चल्लो तो. कितलींशीं वर्सां ताणें तो चिंतलो भीक मागूंक. पूण भीक मागचें नाका. ताच्या की व्हडलें काम तुका हांव दितां. ताच्या की व्हडली दर्जा तुका दितां. ताच्या की बरें जिवीत तुका हांव दितां म्हणलो समी जेजू क्रिस्ताक तेन्ना उठयता. देखून भीक मागचें नाका. काम ना म्हण रडचें नाका.
तेणे हात विस्तारूंचे नाकात. तुझ्या जिवितान समस्या आसूंक पुरो, रिणान सांपडल्यार जावंक पुरो, कश्टान सांपडल्यार जावंक पुरो, पिडेन तसो जावंक पुरो, त्या स्थितीन देव तुका सोडिना. त्या स्थितीन देव तुका सोडिना. कित्याक ताका तुजी कंत आसा. बायबल सांगता सांपेद्र बरयल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत अध्याय 5 सांगता की तो तुका उपयुक्त समयाचेर वयर उखलतलो. कित्याक ताका तुजी कंत आसा. हालेलुया. ताका तुजी कंत आसा. देवाक कंत आसा आमची. देवाक आमचे विशयान तो चिंता आनी हर एकल्याक बरें करचें म्हणून ताची योजना जावन आसा. तो केदींच तुका निराश जावंक सोडिना. केदींच तुका वायटान सांबाळूंक सोडिना. विस्वास दवर आनी देव तुका सांबाळटा. ताका साध्य म्हणल्यार खंयचेंच ना. मस्त संगती बायबलांत आसात. तो उत्पन्न करचो देव. काही नातले कडेन तो उत्पन्न करून दिता. जावं आसूंक पुरो तुका तुजे कडेन पयशे नात, तुका तो पयशे उत्पन्न करून तुज्या घरा तुज्या जिवितांत दिवचो देव. आमी पळयता हांव एक रायाच्या पुस्तकांत थंयसर एलियाक कावळो हाडून मांस दिता खावंक, उदक दिता. एलियाक जेवंक नातलें जाल्यार कावळो हाडून मांस दिता. तर कावळ्याक मांस दिवंक एलियाक ताणें निमीत केलां जाल्यार देवान तुज्या जिवितांत खंयचो एक सोर्स, तुज्या जिवितांत खंयची एक वाट उक्ती करून ताका जायना गी. ताका जायना गी. कित्याक तुका अंगळयताय, कित्याक संपडलाय कश्टांत, कित्याक टेन्शन करताय. हांव तुका समाधान दितां. सांजोवच्या वंजला अध्याय 14:27 की हांव तुका समाधान दितां. हो संवसार तुका समाधान दिवं शकना. तुवें भिवचेंय न्ही, तुवें घबरचेंय न्ही. म्हजें समाधान तुजें थंय आसूं दी. हो संवसार तुका समाधान दिवं शकना. म्हळ्यार हर एका संगतींत तुका बरें करचें, समाधानान जियोवचें वातावरण उत्पन्न करचें देवा समर्थी आसा. ताका समर्थी आसा. तो करता. ताका सगळें जाता. वय कीर्तन 23 कितें सांगता? सरस्पोर म्हजो गवळी म्हाका कांय उणें ना. शांत वातावरण, उदकाची झरी वळटा थंय, पांचवो सोरो मेळटा थंय, तो म्हाका विशेव दिता. वय ते शांत वातावरण देवा एकल्याक विशेव दिवंक जाता. वो जेजू क्रिस्त तुका विशेव दिता. देखून विश्वास दवर. हर एका संगतीन बचाव करचें ताणें सामका. आनी आयच्या ह्या समस्यान जायतो लोक संपडलो आसा. तेणे येणें पळयता सगळ्यांक, थोड्यांक कामां ना, थोड्यांक आनी कितें घरांत समाधान ना. हो समय ह्या समयाचेर मस्त संगतींनी लोक संपडलो आसा. पूण सक्कट लोकांक हो संदेश पळयत जाल्यार हांव सांगता, भियोवची गरज ना. असले स्थितींत तुका उठोवची सकत जेजू क्रिस्ताक आसा. जेजू क्रिस्त तें नांव एक देवान दिलां. त्या नांवाक सगळे भगवतात आनी त्या नांवान तुका म्हाका सुटका मेळटा. वय सांजोवन बरयल्ल्या पत्रांत, सांजोवन बरयल्ल्या वांजलांत अध्याय 8 सांगता कितें? 8:31 जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी तो पाळटा तो खरो शीस म्हजो जाता आनी 7 जाणां जाता आनी 7 ताका सुटका दिता. 7 ताका सुटका दितलें. 7 म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. ते जाल्यार सादूचे परिजीव कितें सांगतात? आमी अब्राहमाची संततीचे, आमी कोणाचे गुलाम न्ही, आमी कोणाचे गुलाम जाल्ले न्ही. तर तूं कशें सांगताय 7 आमकां सुटका दिता म्हणून? ताका जीव सांगता पथकां करता तो पथकाचो गुलाम करचो न्ही, पूत मात करचो. आनी पुतान तुका सुटका दिल्या खरी सुटका तुका मेळटली. हालेलुया. पूत हर एका जावन सुटका दिता. हर एका तुज्या समस्या जावन सुटका दिता. तुज्या जिविताच्या खंयच्या जाग्यार तूं सांपडलाय, खंयच्या जाळ्यान सांपडलाय, सैतानाच्या खंयच्या पासान सांपडलाय, तुका ताचे जावन सुटका मेळटा. ताचे जावन जेजू क्रिस्त जावन तुका सुटका मेळटा. तो दिता. त्या सगळ्या समस्या जावन तुका सुटका दिता. सुटका दिवं एक नांव जेजू क्रिस्त ताचें नांव. तोच जावन आसा अल्फा आनी ओमेगा. तोच जावन आसा सर्वज्ञ आनी सर्वशक्तिमान ईश्वर. तोच जावन आसा अद्भुत परमार्थ, शांतिका शासक, शाश्वत पिता ताचें नांव. आनी तोच जावन आसा दार. ताणें दार तुजे खातीर उक्तें केल्यार कोणी बंद करूं शकना. कित्याक तो दार तुजे खातीर उक्तें करता. विश्वास दवर आनी तें दार तुजे खातीर उक्तें जाता. जेजूच्या नांवान तें दार उक्तें जावन दी. उक्तें जावन दी. हर एका मनशाक उक्तें करता तो. पळय ल्हानशें एक उदाहरण हांव सांगता. ल्हानशें उदाहरण. वय 1 सॅम्युएलच्या पुस्तकांत अध्याय 9, 1 सॅम्युएलच्या पुस्तकांत अध्याय 9 थंयसर कितें घडटा? थंयसर साऊल आपल्या बापायच्या गाडवांक सोदून वता. ती गाडवां भायर पडलीं. त्या गाडवांक सोदून तो वता. आनी ताचे सांगता तेंच्या नौकाराकी व्हरता.
वचून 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 वचूनच 2 दीस जाल्यार गाडवां मेळनात आनी ते सूप म्हणल्या जाग्यार पावतात. बापायची गाडवां सोदून वेतात, सूप म्हणल्या जागा वेतात. मोगाच्या न्हू एक ल्हानशी स्टोरी, पूण हें सत जावन आसा. गाडवां सोदून वेतात, तांकां गाडवां मेळनात. आतां साऊल सांगता तेचेर सांगता आसले नौकराक, त्या बापायच्या नौकराक सांगता, चल आमी फाटीं या. आतां गाडवांची कंत सोडून न्हू, आतां म्हजो बापूय आतां आमचे विशयान चिंतूंक लागतलो, देखून आमी फाटीं या. ताका तसो नौकर म्हणटा, पळय धनी आमी एक काम करया, हांगासर एक दर्शी आसा, त्या दर्शी लागीं या. दर्शी म्हळ्यार प्रॉफीट, त्या आतां प्रॉफीट म्हणटा थंय या, आमी ताचे लागीं विचारया. आनी ताचें नांव सॅम्युएल. ताचें नांव सॅम्युएल, प्रॉफीट सॅम्युएल. थंय या म्हणलें आनी थंयसर गेले ते. थंयसर गेले. ही स्टोरी लंब आसा पूण मोठ्यान सांगता हांव. थंयसर गेले. थंयसर गेल्ले कुडले सॅम्युएलान तांकां सावलाक सांगलें, आज राव, कित्याक ताका दुसरें कितें करूंक आसलें. तो रावलो आनी सकाळीं उठ्ठेच तेलाची कुप्पी म्हळ्यार एक तेलाची बोतली घेवन ल्हानशें शिसल घेवन त्या तेलांत आसलें, त्या बोतलींत आसलें तेल, शिसलींत आसलें तेल सावलाच्या माथ्यार वतलें आनी ताका रायाचो अभिशेक केलो. ताका रायाचो अभिशेक केलो. मोगाचें न्हू, पळया, साऊल गाडवां सोदून आयिल्लो. साऊल गाडवां सोदून आयिल्लो. आतां जालो राय. आज आमची मस्त गाडवां भायर पडल्यान जावंक पुरो. कळलीं गाडवां ही? मोग, समाधान, संतोष, भलायकी ना, जिवी सारकें ना, खंय गेल्यार लॉस, खंयच्या कामांत हात घाल्यार कांय प्रॉफीट ना. कृषी आसली, कृषी मांकडांक घातात, आनी कितें घातात, तें घेता हें घाता म्हण आमचें दूर, आनी आमचे पयशे आमकां पावनात. रिणांत सांपडल्या आमी, खंयच्या खंयच्या समस्येन आमी सांपडल्या. आमी सोदून सोदूनच आसां, सोदून सोदूनच आसां. मस्त जाणांच्या घरांत समाधान ना जावंक पुरो. समाधान हे गाडवां म्हणल्या भशेनच. कित्याक गाडवाक मनशांनी कंट्रोल करचें, कित्याक गाडवान मनशाक कंट्रोल करचें न्ही. आज हें समाधान, वो संतोष, वो मोग मनशांक कंट्रोल करता. जाय जाल्ले वेळ येता, जाय जाल्यार धांवता. देखून आमी सांपडल्या आज. कित्याक? कित्याक गाडवाक आमच्या अधीन करचें. गाडवाक आमच्या अधीन करचें जाल्यार आमकां कोण जायचे? तर गाडवाचेर बसलो जायचे. कोण? जेजू क्रिस्त. हालेलुया, जेजू क्रिस्त जायचे. त्या गाडवाचेर बसला तो. देखून सगळीं कार्यां हातोर कंट्रोलाक हाडची जाल्यार ताका एकल्याक मात्र जाता. गाडवां सोदून गेल्यार पावना, खंय खंय गेल्यार पावना. सोदून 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 आमचें जीव तोकोन गेलां. भियेनाकात. थंय दर्शी कितें सांगता, सॅम्युएल कितें सांगता, तुजी गाडवां मेळ्ळ्यांत. कोणाक? सावलाक सांगता, तुजी गाडवां मेळ्ळ्यांत. गाडवांक सोड न्हू, साऊल गेल्लो गाडवां सोदूंक. आतां गाडवां सोडू, ताका मेळटा कोलो अभिशेक, रायाचो अभिशेक. रायाचो अभिशेक. तूं आनी हांव चिल्लर संगतीन सांपडले आसां. चिल्लर संगतीन हांव सांपडले आसां. कशें त्या लंगडाक त्या बसल्या जाग्यार तावन उठ आनी चल म्हूण ताका सांगले गेलो, उठ आनी चलता. ताका ताच्या जिवितांत व्हडली लॉटरी लागली त्या दीस. व्हडली लॉटरी. कित्याक ताका दुसरें कांय नाका. तशेंच हांगाय साऊल आयिल्लो गाडवां सोदूंक, ताका राय केलो. हो, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताका राय केलो. तूं कितेंय चिंतूंक पुरो. तुज्या लायफान कितेंय चिंतून, म्हजें लायफ काबार जालें आनी हांवें जीवन प्रयोजन ना, म्हजें सगळें सत्यानाश जालें, म्हजें हें जालें, म्हाका तें लुटलें, म्हाका यशेन जालें, लॉस जालें, म्हजें काम गेलें, म्हज्या जॉबान फाटीं मेळटा गी, बँकान पयशे नात, सगळें हें पुरो तुजें चिन्ना जावंक पुरो. पिड्यान सांपडला जावंक पुरो. आनी म्हजें लायफूच गेलें, म्हाका उठोवंक जायना, बसोवंक जायना. भियेनाका. तूं उठलोय, तुजें रीण काबार जातलें. तुज्या जिविताचे हर एका पावंड्यार जेजू क्रिस्त तुका हात लायतलो. भियेनाका. कित्याक गाडवांक सोदून गेल्ल्या सावलाक राय करूंक जाता जाल्यार, मरुभुमीन मन्ना दिवंक जाता जाल्यार कांय नातुरले कडेन, कांय नातुरलें थंय. मरुभूमी, निर्जन प्रदेश, उदकाचे झरी वाळोवंक जाता जाल्यार तुज्या देवाक ती सकत आज जी आसा तो आनीक अजापां करनासा. आनीक अजापां करनासा. तुफानाक शांत करता. तुफान शांत जावन म्हण जालें उरलें की तुज्या जिवनाचें तुफान शांत जायना गी. कित्याक टेन्शन करताय? कित्याक भियेताय तूं आज?
रायाक गाडवा सुद्धा गेल्याक राय केलो म्हळ्यार आमची सोडया गाडवांची गजल सोडया आमी म्हळ्यार आमचें समाधान संतोष हे बरो गाडवा आमकां आमी सोदचें नाका सोदचें सोडया. देवान आमकां चिंतलां त्या स्थितींत वयर उखलूंक. तूं ते ल्हान संगतीक धरून मतीन बसा नाका. हें सगळें व्यर्थ व्यर्थ. तुज्या माथ्याचे केस समेत मेजून दवरल्या देवान. हालेलुया. जेजू ते सांगता सामाथ्याच्या वंजलांत सात सांगता कितें तुमी संवसारी जावन तुमच्या भुरग्याक बरे वस्तू दिवंक शकतात जाल्यार सर्गीचो बापूय तुमकां कितें सगळें दिवचो ना. कितें सगळें दिवचो ना. सगळें दिवं ताका जाता. देखून निराश जायनाका. देदिस्वर जायनाका. सगळें दिवंक देवा जाता. जोशुआ सांगता देव जोशुआ सांगता जोशुआ पुस्तकांत एक सांगता कितें सांगता निराशी जायनाका. साहसी जा शक्तिशाली जा. हांव तूं खंय गेले तुजे संगत आसतलो आनी खंय तुवें हात घालताय कामांत तो सफळ जातलोय सफळ जातलोय. वय आमकां आज तितचो टायम आमी भिवचें न्ही. आमी टेन्शन करचें न्ही. वय टेन्शन करचें न्ही. जायते बायबलांत थोडी उदाहरणां आसात. जोसेफ भावांनी ताका लोटून घालो पट्टू बांद लोटून घालो. तो पट्टू बांदलो वचून खंय बसलो फारावेच्या सिंहासनाचेर बसलो. तूं काय देवान एक सिंहासन तयार केलां जावं पुरो. सोड तें संवसारचें सिंहासन. जेजू क्रिस्त सांगता तूं सिंहासनार बसूंक ताणें आपयलें जाल्यार तूं कित्याक भियेताय. एफेसकाराक बरयल्या पत्रांत अध्याय 1 सांगता थंयसर 2 सांगता तुका ताणें पुनर्जिवीत करून सिंहासनाचेर बसयलो म्हणून. सिंहासन म्हळ्यार काय आकाश म्हजें आनी पृथ्वी म्हजें पांय दुरसो जागो. देखून तूं खंय आसाय थंयसर देवाचें सिंहासन. देवाचें सिंहासन तूं थंय बसलाय. देखून त्या सिंहासनान तुका कोणें वण घालचो. कोणा शक्ती आसा. देवान तुका दार उक्तें केलां कोणाचें बंद करूंक जायना. देवान तुका दिलां तें कोणाचेर वण काडूं जायना. देव तुजे संगत आसा. देव तुज्या काळजांत आसा. भायर संवसारांत आशिल्ल्याचें तुजे भितर आसलो देव आमचे भितर आसलो देव व्हडलो जावन आसा. देखून तुजे समस्या व्हडले न्ही. तुजी पिळा व्हडली न्ही. तुजें रीण व्हडलें न्ही. तुजी केन्ना बाजारां व्हडली न्ही. कित्याक व्हडलो जावन आसा तो आमचे थंय निवास करता. शक्तिशाली देव तो. देखून आमी आसले बरी आसना. आमी त्या लंगड्या भशेन एक कडेन बसना. आमी त्या रक्तस्रावाची 12 वर्सां आसले भशेन ते कडेन ना. उठ आनी सल म्हणले कुडले तो उठलो आनी गेलो. रक्तस्रावाची एका क्षणान गुण जाली. 38 वर्सां त्या जलकुंडलाक उदकाच्या फंडवा लागीं बसून आसलो. उठ आनी सल म्हणले उठलो आनी गेलो. जे देवाक तुज्या म्हज्या देवाक एका जाग्यार बसूंची आमकां ताका इच्छा ना. पूण आज विश्वास कर. हें उतर आयकून आज विश्वास कर की देवान तुजे खातीर तिनची योजना केल्यांत. तिनची योजना केल्यांत. आमचो जेजू क्रिस्त हर एकल्यांचे कश्ट दूख जाणासो देव ताका विधवी रडटना आपल्या भुरग्या बसोन मेल्ल्या भुरग्या बसोन रडटना ताच्या दोळ्यांत दूख आयल्यांत. आनी पर लाजरस मेल्ले कुडले भयणी रडटना ताच्या दोळ्यांत दूख आयल्यांत. हर एकल्यांचे रडणे पळयतना ताका दूख आयतात. तो देव आमचो तो दायेन काकुळतेन भरला. तो जिवी दिवचो देव. ताची दया विशेष ताची करुणा संतती जावन संतती पर्यंत आसा बायबल सांगता. देखून आज सगळें तुजें टेन्शन ताचे वयर सोड. सगळें तुजें भार ताचे वयर सोड. वय ताका तुजी खंत आसा. कीर्तन 37 सांगता अपना भार प्रभु पर डाल दो. अपना भार प्रभु पर डाल दो. वो अपने भक्तों को विचलित होने नहीं देता. तुजो भार कितेंय आसूं दी जेजू क्रिस्ताचेर घाल. तो ताच्या भक्तांक वायटान सांपडोवंक सोडिना. कश्टान सांपडोवंक सोडिना. कितें सोडिना. वय आमी मागया. वय आमी मागया. सरस्परा देवा हें उतर आयकत जाल्यार सगळ्यांचेर तुजो आत्मा देवून येवन दी. आनी आज तांकां विश्वास येवन तांच्या काळजान तुवें तांकां आपूड लाय म्हणलें अनुभव जावन दी. हांव जेजूच्या नांवान फरमायतां. जेजूच्या नांवान फरमायता हर एकल्यांचेर देवाची प्रसन्नते देवाचें सान्निध्य देवून येवन दी. तांच्या जिवितांत आशिल्ली निराशा तांच्या जिवितांत देस्परेची रीत तांच्या जिवितांत रीण कश्ट पिडा शिडा जेजूच्या नांवांत हांव भायर वचून फरमायतां. हर एक घर स्वतंत्र जावन दी. हें उतर आयकतलो हर एकलो मनीस स्वतंत्र जावन दी. कोणी पिडेस्ता तो बरो जावन दी. ह्या घडये जेजूच्या नांवान तांची भुरगीं शिकोवन दी. तांचें काम कितें आसा होगडयलें तें काम पाटी मेळोवन दी. पयशे कितें रीण आसलें तें परतून सारकें जावन दी. पुरा कितें होगडालें तें पाटी येवन दी. समाधान पाटी येवन दी. संतोष पाटी येवन दी. जेजूच्या नांवान आसले स्थितणी हांवें बसचें नाका आनी ती उन्नतींतल्यान उन्नती पावोवन दी. हर एकलो मनीस संतोशान आनंद भरून दी. आयचे दिसा उडके मारून जम मारून देवाक स्तुती गायन करूंक तांकां योग्यता मेळ्ळें. जेजू क्रिस्त महान
जेजू क्रिस्त सर्वशक्तिमान तुझी म्हजी सगळ्यांची पिडा गुण करून आमकां स्वतंत्र रितीन चलोवचो तूं जावन आसा देखून तुमच्या घराचेर तुमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद मागता तुमचे कृषी केले जाता ताचेर आशिर्वाद तुज्या कामाचेर आशिर्वाद मागता तुज्या सगळ्या कार्यांचेर आशिर्वाद मागता कोर्टान केस आसतले हांव जेजूच्या नांवान ती कोर्टाची केस आज सारकी जावचे पसत परमायता ती केस तुका बाधक हाडिना जेजूच्या नांवान ते सारके जावन दी कितें तर तुज्या पेवर आसा ती पेवर तुज्या जावन दी आनी कितें तुज्या विरोधात वचून दी आनी तुका तांची खंत ना ते सारकें क्लियर जावन दी जाग्याचे प्रॉब्लेम आसा पुरो ते सारके जावन दी आनी खंयचेय प्रॉब्लेम तुका आसा सैरीक ना या चेडो मेळना या चेडू मेळना आज जेजूच्या नांवान परमायता तुजी समस्या सारकी जातली जायज जाल्ले सांगा ती तुका मेळटलें खंयच्या स्थितीन तूं सांपडलाय त्या स्थितीन जावन आज भायर येताय जेजूच्या नांवान सांगता एका जाग्यार तूं आनी रावचो न्हय तूं हंताक तूं वतलोय तुजे तावन तुका आनी खंयचेच बाधक ना तूं खंयसर तूं येता जे देव तुजे सांगता आसतलो आनी खंयसर तूं खंयच्या कामात हात घालून देव तुजे सांगता तें तुजें काम सफळ जातलें देव तुका आशिर्वाद भरता देव तुजे जिवी सांबाळटा देव तुज्या भुरग्यांक सांबाळटा देव तुजें काम सांबाळटा देव तुजे हर एक संगतीनी आधार दिता रडा नाका भिये नाका देवान तुजी मजत केल्या देवान तुका सुटका दिल्या जेजूच्या नांवान सगळीं आशिर्वादां अब्राहम इसाकाची आशिर्वादां सकळ आशिर्वादां हांव तुजेर परमायता हांव तुजेर घालतां जेजूच्या नांवान सगळ्यांक हांव आशिर्वाद दिता आनी हर एक घर जेजूच्या रक्तान शील मारता आनी सगळे जेजूचे रग सगळ्यांचेर घालन आनंद उल्हास येवन दी सैतानाचे सगळे कुतांत्रे नाडी जेजूच्या नांवान हांव भायर वचून परमायता सगळ्यांच्या जिवितांत हांव कितें सगळे पिडा आसा जेजूच्या नांवान भायर वचून परमायता उल्हासान आनंदान उडकी मार कित्याक देवान तुका सोडयला देवान तुका स्वतंत्र केला देवान तुका जिवीत दिलां हें जिवीत एन्जॉय कर हें जिवीत अनुभव कर भुरग्यांक सांगता या घोवा सांगता बायले सांगता कुटुंबाक सांगता एन्जॉय कर दुस्मान काय राग ना सगळें जेजूच्या नांवांत हांवें भायर काडलां आनी आयच्या दिसांत हांव तूं संतोशान जियेतलोय तुका खंयच्या जाग्यार तुका सांपडलाय खंयचे कडेन तूं अडचणींत आसाय ती सगळी अडचणी ती कश्ट हांव जेजूच्या नांवान सांगता तुटून वचून दी सांगलें तुटून वचून दी जेजूच्या नांवान ते सांगले ते बंद पास तुटून वचून दी समाधान ना तर समाधान मेळून दी ह्या घडये जिवीत लाभून दी हर एकल्यांक संतोष लाभून दी कितें होगडायलें तांकां पाटी मेळून दी सगळे पाटी मेळून दी जायतो लोक आतां गलपा जावन तेणे जावन काम नासता तांकां कामां पाटी मेळून दी रिणां सांपडल्या लोकांचे रीण काबार जावन दी बँक लोन आनी कितें आसून तें सारकें जावन दी लेवल जावन दी सारकें कितेंच बाधक ना भलायकी पाटी येवन दी जेजूच्या नांवान देव तुजो मोग करता देव तुका सांबाळटा वय तुजो जेजू तुका सांबाळटा भियोवची गरज ना ताणें तुजें वजें वयलां ताणें तुजे कश्ट वयल्यात वय सगळें तुका ताणें आशिर्वाद दिल्यान हें सर मागणी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापाक हांव समर्पीत करता हें तुमकां आयकतलें सगळ्यांचेर देवाचो पवित्र देवान आयला हालेलुया आमेन आमेन